शिताक आम्ही उभे राहूया. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमच्या सोम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. मोगाळ याजक बापानो, धर्मीक भयणीनो आणि सर हांगासर जमलेल्या आमच्या मोगाळ भाव भयणीनो, देवान मनशाक सगळ्यांनी वळखोंक असाध्य जाल्यारय थोड्या ऐन जाग्यार देवाची महिमा परगट जातात. आणि जेजूचे मुखामळ आज आमचे समोर ह्या होस्तूंत आसलें एक वर्तें अजाप, एक भावार्थाचें अजाप. आणि हर एक अजाप आमकां आनीकी आमचो भावार्थ चडयता. जेजून सांगली उतरां, हांव जिविताचो उंडो. हो उंडो तुमी सेवल्यार तुमचें थंय शाश्नीक जिवीत आसा म्हूण ताणें सांगलें. हो उंडो, ताचें मांस आनी रगत म्हणलें हो एक दाखलो आमच्या मुखार आसा. सबार अजापां संवसारार एवकरिस्ता मारिफास जाल्यान आनी हें एक आमच्या भारतांत पयिल्लें अजाप. एवकरिस्तान खरोच जेजू हजर आसा म्हणून आमकां वळखोंक एक दृश्य आमकां जेजूनच फाव केला. आनी हाजे मारिफास संदेश कितें म्हळ्यार आमचें उणेपण आमी वळखच जाय, आमचो उणो भावार्थ वळखून घेवंक जाय. आमी पळयनासतना सतमानतांव बागी आनी पळोवन सतमान येता नातल्यार आमी निर्भागी. पळोवन आमी सतमान नातल्यार आमी निर्भागी. आतां तर आमकां पळोवंक सयत सोम्यान आमकां फाव केला. तर हें एक वर्त्या संतोशाचें घडीत जेजूच आमचे मदें आसा. ताणें सांगलें, हांव संवसार सरापर्यंत तुमचे संगत आसतलो म्हणून. तर हो एक दाखलो जेजू आमचे मदें आसा. ताका आमी वळखोवया, आमचो भावार्थ थीर करया. ही एक काल्पनीक काणी न्ही. 2000 वर्सां आदीं घडिल्लें घडीत आतांय उड्यार पार सगळ्या अवतारार घडटा. जेजून सांगली उतरां, हे म्हजे मांस, घेया आनी खाया. हे म्हजें रगत, घेया आनी पियेया. ह्या मारिफास जेजूचो हर एका मिसार अल्तारीर ताचें रूप घेवन येता. आनी ताका आमी उंड्यार पार सेवता. आनी ताका सेवंक आमी फावो ती तयाराय जाय. ना फावो आसून आमी हो कुमगार आमी सेवंक नजो. देखून फावो त्या रितीन आमी हो कुमगार सेवंक आमचो उणो भावार्थ वळखून घेवया. आमी खालत्या काळजान खरी तयाराय करया. आनी जेजू आमच्या काळजान मनांत सदांच वस्ती करून दी म्हणून मागया. ह्या पवित्र बलिदानांत फावो ते परी आमी वांटो घेवचे बसत आमचे गुन्यांव सुखी आमची पातकां वळखून पातकांची दूख उसारुया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सरपदवेदारा देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उसारूंक सांगता. मनान चिंतून, तोंडान विचारून, वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोबड अपराध. ह्या बसत भगवंतान संकार मरये. म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थूया. जेजूच्या आणि आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या पुतान आपल्या पास्काच्या गुटावर बीन आमच्या सोडवण्याचे काम संपविले. या पवित्र संस्कारान कुणावदेशी ताच्या मरणाने पुनर्जीवनपणासो तो सुख घोट आम्ही विश्वासान परगडता. ताचे वरवीं आमच्या सोडवणेन दिसान दीस अधिक संपूर्णयेन आमकां वांटो दी म्हूण आमी मागता. आमच्या सोम्यान तुझ्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुझे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेत आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. सांब पावलून तेसलोनिकाकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतले वचप. भावा भयणीनो, आमी तुमकां भेट दिल्ली ती निर्फळ जाली ना म्हूण तुमीच जाणात. आमच्या येण्या पयलें आमकां फिलिपीन्स कस्ट आनी अवमर्याद सोसूंक मेळिल्ली हेंय तुमी जाणात. तरी जायत्या आडखळींक मुखार रावून देवाची सुवार्ता तुमचे मदें परगट करूंक देवात रावनूच आमकां धैर्य मेळिल्लें. कारण आमची परगटणी सूख शिकवणेतान उपसरली न्ही, वा वायट इराद्यान वा कपटीपणान प्रसर केल्ली तसली न्ही. देवान आमकां वरोवन जातच आपली सुवार्ता आमचे अधीन करच्याक आमकां पातयेण्याची म्हणयारी म्हूण लेखल्यात देखून आमी उलयता. मनशांक मानवंक न्हय, बगार आमची अंतस्करणां पारखितेल्या देवाक आमी मानवंक सोदता. खंयच्याय वेळार आमी तोंडापुरतें उलयल्लें ना वा ग्रेस्त जावचे उपाय आमी सोदुल्लेय ना म्हूण तुमी जाणात. देवूच हाका साक्ष. न्हीज जावन क्रिस्ताच्या धर्मदुतांक फावो जाल्ली मान मर्याद आमकां मेळा जाय म्हणून आमी रावयेते. तरी मनशा तावन तुमचे तावन जावं हेरां तावन जावं आमी होगळीक सोदली ना. पूण आपल्या भुरग्याक पानोवन दिवन पोशण करतले आवय बरी आमी बळे जावन तुमचे मदें आसल्या. इतली मोगाची तुमी आमकां जाल्यात की तुमच्या मोगा खातीर आमी तुमकां देवाची सुवार्ता मात्र न्हय, आमचो जीव लेगून वांटून घेवंक आयतें जाल्या. देवाचें उतर हें. श्लोक. सर्वेस्परा, तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. सर्वेस्परा, तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका वळखताय. हांव केदाळा बसतां, केदाळा उरतां तें तूं जाणाय. म्हजे मतींतलें चिंतनां पयस सावनूच तूं पारखिताय. हांव सोलो वा न्हिदो तें तुका कळटा. सगल्यो म्हज्यो करण्यो तुजे मुखार उक्त्यो. श्लोक. सर्वेस्परा, तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. म्हजे जिबेर उतर पावचे आदीं तूं सर्वेस्परा तें मुळांत तावन जाणाय. फाटल्यान मुखल्यान म्हूण म्हाका तूं वेडो घालनासाय. तुजो हात म्हजे वयलो काडिनाय. असले जाणवयेक म्हजें गिन्यान पावना. ती इतली उंच म्हज्यान ती आटापूंक जायना. श्लोक. सर्वेस्परा, तुवें म्हजी तपासणी केल्याय, तूं म्हाका बरो वळखताय. उद्गार.
देवाचे उतार जिवे आणि क्रियात्मक ते खरे मनुष्याच्या काळजातले अत्रेक आणि चिंतना पारकितात असले. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. जेजून म्हळे, हाय तुमकां शास्त्र्यानो, फाळी जेवानो, कापाट्यानो. वरतलो वासो, शेपीसो आनी जिऱ्याचो दांत एक वांटो तुमी देवाक दितात, पूण नियमशास्त्रांतलो चड गरजेच्यो संगती म्हणजे न्यायनीत, दया माया आनी विश्वास तुमी सोड सोडल्यात. ह्यो तुमी करूंक जाय आसलेल्यो संगती, पूण त्योय सोडच्यो न्हय. वाट व्हरतल्या कुरड्यानो चिमस तुमी घालतात, पूण खरें सगळेंच गिळटात. हाय तुमकां शास्त्र्यानो, फाळी जेवानो, खापाट्यानो. खोपां आनी ताटां तुमी भायल्यान नितळ करतात, पूण भितरल्यान ती भरल्यांत लुटीन आनी स्वार्थन. कुरड्या फाळी जेवा, खोप पयलें भितरल्यान नितळ कर, तवळ तें भायल्यांनी नितळ जायत. देवाचें उतर हें. सुवार्थेच्या उतरा वरवीं बगसो पातकां आमची. जेजू क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, येवकरिस्त क्रिस्तांवाचो एक मोगाचो संस्कार. येवकरिस्त क्रिस्त जिवीत बांदता, क्रिस्त जिवीत बळवंत करता आनी क्रिस्त जिविताचो बरवसो जिवाळ करता. कित्या खातीर? कित्याक म्हूण सांगल्यार येवकरिस्त जावन आसा जेजू क्रिस्त आनी ताचें सगळें जिवीत येवकरिस्ताचें एक प्रतिफलन म्हूण आमी सांगयत. येवकरिस्तांत ताचें जिवीत एक प्रतिफलन म्हूण सांगयत. भावानो आनी भयणीनो, येवकरिस्त आमी जाणा सावन एक जीव आसचो उंडो आनी जीव दिवचो उंडो. जिवाचो उंडो हो उंडो मोगाचो न्हू, तुमी पळया लगभग 11 वर्सां जाली आनी की तसोच आसा, फायन आसा. पूण थोडे पडी आमी पळयता आमच्या इगर्जेनी थोडे पडी फंगस येता. पूण त्या उंड्याचे म्हूण सांगतात पळय, वीट म्हूण सांगतात, ताका कांय फंगस येत. पूण जेजू क्रिस्त मोगाच्या भावान बीन तो जिवस देखून तो जीव आसचो उंडो. तो आजुनी जिवंत आसा, जीव आसा म्हणून सांगच्याक एक निशाणी ही एक जावन आसा. आमी पळयता पवित्र सभेच्या चरित्रेंत येवकरिस्ताची जायतीं अजापां जाल्यात. दाखल्याक एका पाद्र्याबाक येवकरिस्त मोगूसो नासलो, भावार्थ नासलो आनी एक दिसा मिसाचें बलिदान भेटयता आसतना ताच्या हातांत घेतलेलो उंडो आपापीस जेवचें मांस जाता, रगत गळटा आनी आजुनी तो इटलींत एकडेन दवरला. आमी पळयता एक स्त्रीयेन येवकरिस्त लिपोवन दवरून घरा भितर हाडलो, कोणाकी सांगूना. आनी त्या राती त्या काबट जावन उज्याची किरणां भायर सरलीं आनी दुसऱ्या दिसा बियान वचून तिणें याजकाक सांगलें आनी तो येवकरिस्त पुरशावार तांणी इगर्जेक हाडलो. एक दिसा एका स्त्रीयेन येवकरिस्ताच्या विशांत तुजे खातीर हांव मीस भेटयता म्हणून त्या स्त्रीयेन सांगलें, म्हाका इल्लेशें मांस दी म्हूण सांगलें. पूण त्या स्त्रीयेन भक्तीपणान तें मिसाचें बलिदान त्या व्यक्ती खातीर मांस विकतेल्या खातीर भेटयलें. फाट येताना मांस विचारतना तुवें मीस भेटयलें म्हूण सांगून ताका खेळकुळां करता आनी लास्ट एक ल्हानशे एक कागदाच्या चिठ्ठीचेर तुजें मीस भेटयलें म्हणून ताकडेचेर दवरता आनी ताच्या सोपांतलें सकळी मांस आनी एका ताकडेचेर दवरल्यार ती चीट ती ताची जडाई वयर आयली ना आनी तो वळू तो नास्तेक बरो वचूंक आनी भावार्थ तो व्हरूंक पावता. येवकरिस्त मोगाच्या भावनान बेनिनो ह्या द्वारे आमी समजता एक जीव आसचो उंडो. कित्याक
ह्या एवकरिस्तांत जेजूचें जिवीत कितें म्हणलें आमी समजता. आपले सगळ्या संवसारापासून जेजू मोडलेलो उंडो जाता आनी आपलें जिवीत मनशा कुळा खातीर भेटोवन दिता. दुसऱ्या सुवातेर एवकरिस्त जीव दिवचो उंडो, जीव दिवचो उंडो. आमी सगळीं जाण आसा एवकरिस्त आमी सेवले वरवीं आमचे थंय जायती बदलावण येना म्हणून आमकां बगता, पूण आंतरीक रितीन सोम्याचें कृपा आनी मजत आमचे थंय वाळटा. पळया, आजच आमी पळयलें कितलो लोक हांगासर आयलो. हर एका दिसा एवकरिस्तांत पात्र घेवच्या लोकांचो संको तुमी मेजयत की सगळ्या संवसाराक बिलकुल जायना. मिलिया मिलिया गटलो लोक ते आयताराच्या दिसा आमी मेजूंकूच जायना. आमच्या फिरगजेंतच कितलो लोक आयलो म्हणून आमकां कळना. तशें म्हळ्यार एवकरिस्तांत कितें म्हणी आकर्शण आसा म्हणल्यार आमी समजता आनी हें आमचें आत्मीक जिवीत बळवंत करता. आनी ह्या खातीर मोगचनो एवकरिस्ताच्यो भोव म्हत्वाच्यो 2 संगती. एक, जेजू एवकरिस्तांत सदांच हजर आसा. जेजू एवकरिस्तांत खरोच हाजीर आसा. प्रोटेस्टंटां बरी मोगचनो एवकरिस्त म्हण सांगल्यार थोड्या वेळाक तातूंत जेजू थोड्या वेळाक हाजीर जाता ना. पळया, 12 वर्सां जालीं रोमाक वचून पुरो टेस्ट करनाले. हें रुपणें जेजूचें नीज रुपणें हो उंडो नीज उंडो म्हणून थंयसर विविध रितीची सायंटिफीक एक्सपेरिमेंट केल्या उपरांत हो एवकरिस्त परत हांगासर हाडून दवरला. देखून जेजू एवकरिस्तांत नीज जावन हाजीर आसा. आनी तो नीज जावन हाजीर फकत हांगासर न्हय, हर एक फावटी हांव आनी तुमी एवकरिस्त स्विकार करतना तो नीज जावन आमचे मदें हाजीर जाता, आमचे थंय हाजीर जाता. दुसऱ्या सुवातेर जेजू सदांच हाजीर आसा, परमनंट प्रेझेंस म्हणून सांगतात. जेजू एक घडी येवन मागीर ना म्हणना. तो आमच्या काळजांत आयिल्लो, तो आमच्या जिविताच्या हर एक वेळार रावता. देखून थोडे फावटी जेजूक पयले फावटी स्विकार केलो ना, जेजूक एवकरिस्त माडिफात पयले फावटी स्विकार केलो, पूण सोम्याचें हाजीरपण आमचे थंय सदांच आसता. पूण एवकरिस्तांत जेजूचें हाजीरपण नीज आनी सदांच आसता. तर एवकरिस्ताची जिणी आमी कशें जिवंक जाय. हेच्या पयल्या वाचपांत अपुर्बाय रितीन सांपावल सांगता की सोम्याक मांडटा तसली जिणी आनी सुवार्थेंत ही मांडटा तसली जिणी कसली नितळ जिणी, न्यायनीत, मोग, मायपास हेरां थंय दाखोवचें जावन आसा एवकरिस्ताची मोगाची जिणी आनी खरी जिणी. आनी असली जिणी जिवंक असली अजाप आमकां सडीत आनी सडीत प्रेरण दितात. आज आमी पळयलें एक एवकरिस्ताचें अजाप मोगाच्या भावनान बिनिनो हर एक फावटी आमी एवकरिस्ताचें बलिदान भेटयतना आमकां उगडास हाडूंक जाय. तुमकां तुमच्या गमनाक हाडचें जाल्यार हर एक सदां वचोन 90% एवकरिस्ताचीं अजापां याजक एवकरिस्त मिसाचें बलिदान भेटयतना जाल्लीं. तांतलीं 1 या 2 मात्र मिसाच्या भायर जाल्लीं, पूण जायतीं अजापां एवकरिस्त भेटयतना जाल्लीं. देखून मिसाचें बलिदान सोम्याच्या मोगाचो सॅक्रिफीस आनी सोम्याचेंच जिवीत म्हणून समजून आमी एवकरिस्ताच्या बलिदानान काळजा म्हणून आमी 100% जावन आमी हाजीर आसूंक जाय आनी मिसाचें बलिदान आमी भेटोवंक जाय. दुसऱ्या सुवातेर हे एवकरिस्तांत आमी जिवचें जिवीत तें एवकरिस्ताच्या कुरपेचें जिवीत जावंक जाय. तर ह्या एवकरिस्ताचें अजाप आमकां परत आमचे थंय भावार्थ जिवाळ करूं आनी ह्या मरिफात सदांच आनी केदाळा आमकां अवकाश मेळटा त्या दाळा आमी एवकरिस्ताक वचून भेटोवंक सक्रामेंताचें आराधन म्हणून आमी सांगता. दुसऱ्या सुवातेर मिसाच्या बलिदानांत हाजीर जावंक आनी इगर्जेन पाचार जाता आसतना त्या एवकरिस्ताक नमन करूंक आमकां आदार जावं दी म्हणून त्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आमीन.
भाव भयणीनो, म्हजे आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदारा देव बापाक मानवत तसलें जावं म्हण मागात. आपल्या मनाकडे नेहमी आमच्या नित्य सृष्टीच्या बाबतीत म्हणून देवा आमच्या बापा, ह्या दैवीक बलयेचो उगडास आमी संभ्रमतांव तितले पावटी जेजून केल्ल्या आमच्या सोडवणेचें काम आमचे सवें संपूर्णायेक पावता. ह्या खातीर व्हडा भक्तीन आनी फळादीकपणी ह्या पवित्र गुटांत वांटो घेवंक आमकां कृपा दी म्हण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा, सर्व कळे आनी सर्वांतय आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. संवसार सरा पर्यंत सोडवणेचो फळ आमकां मेळच्या जेजून आमकां आपल्या कश्टा मरणाचो उगडास घडून दवरलो. आपल्या धर्मदुतां बराबर निमाण्या जेवणार बसलो तेन्ना जेजून कत्नतल्या मेंढऱ्यान तुका आपणाची भेटवणी केली. अशें तो जालो तुका मानवत तसली संपूर्ण वाकडणेची बली. ह्या वर्त्या संस्कारान तूं तुज्या परचेक पोसताय आनी तिका पवित्र करताय. ह्या तरान एकाच पृथ्वीच्या सगळ्या मनशाकुळाक एकाच भावार्थान तूं उजवाडायताय आनी एकाच प्रिती मोगान एकवटायताय. देखून आमी तुज्या कृपेची घोडसाण बघून पुनर्जीवन जेजू सारकी जावच्या ह्या विचित्र जेवणात वांटो घेवंक लागीं सरता. आनी आतां सर्गीच्या दुतां भक्तां सांगाती प्रितुमेर निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. बापा, खरंच पवित्र तुमचं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुझ्या पवित्रात्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कश्ट मरण ससूंक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समीस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन बसलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समीस्त घेयात आनी हांतले पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी ससणी खरचे रगत पातकाचे मोक्षण मेळच्या तुमचे बसत आनी तुमचे बसत तें वाडवतले. हे म्हज्या उगडासाक करात.
बाबा तसो गुट परगटुया बाबा जेजूच्या मरणाचो आणि पुनर्जीवनपणाचो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिविताचो उंडो आणि सगुणची काल तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंकर तुझी सेवा करून आमकां फावो केले देखून आम्ही तुका दिन बसता आणि जेजूची कूड आणि रगत सोडलेल्या आम्हा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आम्ही नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आपल्या प्रितमेचेर विस्तारलेले ते पवित्र सगळ्याचो उगडास कर आणि लियांवचो उदावो आमच्या भाग्यवान बापा जोसेफ पंपलाणी आमच्या गौरी बापा आणि सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरोवच घडून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणीची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्ट खातीर मेल्यार समेत सांग तुजे पतळीक मुखामळ पळोवंक पाव आम्हा समेत संची दया कर म्हूण आमी मागता. अवकार मरिये देवाच्या माये संगती ती सोबती भगवंत जुजे भगवंत दमदत आनी सर काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सत्संच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू संगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकोडा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंगल आणि वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणोया. आमच्या बाबा सर्गेच्या आसन पाहिले तुझी कुशी सकाळ जाता तुझी संस्कारांचा आमचो अपराध आज आमकां आणि आमी आमचे शिकयल्या शिका तशें आमची पापां बदल आनी आमकां वायट करता पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सगळं काय आमकां दी सर्गीचे भाग आनी आमच्या सरोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणे बरोबरच्या अनंतरेकल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळटीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आतानांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मतांक म्हणलें आनी आज तूं आमकां सांगताय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्रतेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी आतां राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. समेची शांती सदां काल तुमचे सगळ्या आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिळी संस्कृती पापकरी आमची पापकर ही देवाची शेळी पुनर्जीवन जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत संवसाराचे पाप करता ती या शेळीच्या जेवणांत वांटो घेवंक आपण मेळ्ळी आमी सुभागी. म्हाका भावना पूण त्या उपरांत म्हाका भलायकी मेळटली. संगीता उड्या गाता एक जातू सखी गंगा
भक्त्या भोळ्या तुहरा पीडा करांच्या काळजादया चुकीच्या ओढ्या जुगारा येणे काळजात तू सगळ्या भक्त्या भोळ्या तुहरा आमच्या सोन्या दिव्या देवा आमच्या दर्या देवी देवा आमच्या सोन्या दिव्या देवा आमच्या दर्या देवी देवा सगळ्या आमच्या सर्वा आमच्या मोगा सोडवणारा सगळ्या आमच्या सर्वा आमच्या मोगा सोडवणारा दुःखात मोडून आमचा दिवा आमच्या उद्याचे पोषक आमका सोडून सत्य दोरा ओगाची गंगा आपुता तुला सोडून आमका दिया आमच्या उद्याचे पोषक आमका सोडून सत्य मोगाची गंगा आपुता आमच्या सोन्या दिव्या देवा आमच्या दर्या देवी देवा सगळ्या आमच्या सर्वा आमच्या मोगा सोडवणारा सगळ्या आमच्या सर्वा आमच्या मोगा सोडवणारा दया होगा ओळखा कुळका गोरो गोळी तो बकऱ्याचे गा वाचतानी दिविका आमची जीवी तू सदा दया होगा ओळखा कुळका गोरो गोळी तो बकऱ्याचे गा वाचतानी दिविका आमची जीवी तू सदा आमच्या सोन्या दिव्या देवा आमच्या दर्या देवी देवा सगळ्या आमच्या सर्वा आमच्या मोगा सोडवणारा सगळ्या आमच्या सर्वा आमच्या मोगा सोडवणारा स्त्री जोवी सगळी सोबत आमचे जीवेचे तुझा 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 पत्ता सोरी सच्ची करी सगळी जीवा बिस्त्री सोरी सगळी सोबत आमचे जीवेचे तू एकटा तुझा तुझा भक्त्या सोरी सच्ची करी
प्रार्थूया. प्रितीच्या बाबा, हे सर्गीचे जेवण आमकां पवित्र करून जेजूच्या कुडी आनी रक्ता वरवीं आम्हा तुझ्या भुरग्यांचो एकवट थीर जावं आनी आख्या तुजी पवित्र सभा भाव भयणीच्या मोगांत सदांच वाडो. क्रिस्त आमच्या सोम्यावर दे. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसूं आणि सर्व पदवेदार
देव बाप आणि पोत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून या ख्रिस्ताची शांती तुमकां धाडटा. मोगाच्यानो आमकां हांगासर येवंक एका पूर्व अनुभव जोडूंक अवकाश वदक सुमिल्ल्या कृपाभिषेका मागण्या पंगडाच्या सहज सांग्यांचो आनी प्रत्येक तरान प्रशांत फ्रँक हाचो आमी उपकार भावता. तांच्या सर कार्यांचेर देवाचे आशिर्वाद मागता. आनी तुमी व्हडा संख्या भावार्थान तुमी आयल्यात आनी आमचो भावार्थ वाडोवंक आसा. आमच्या कुटुंबांनी आमच्या शेत समारा ह्या सोमेज आमी साक्ष दिवंक आसा. त्या बसत देवाचे उतर आमकां वांटून दिल्या मानवीक बाब फ्रांसीस क्रास्ता सा भेटून केल्ल्या सर ह्या जगांचो आनी सा हांगासर आलताराची कुमो करून आमकां कुमो केल्या आनी सर्वांनी तुम्ही पात्र घेतला. तुमचे सर्वांचेर हांव देवाचे आशिर्वाद मागता आनी देवाचे उपकार आठयता आनी तुमचोय उपकार आठयता. आम्ही जायते कडेन आराधन मागण्या करूंक वता पूण जेजूची खरी वळख जायते जाणांक ना. अभिषेक म्हणटा आमी त्या देखून पवित्र आत्म्याची दिनी पवित्र आत्म्याची ऊब आमी स्तुती करता आसतना हांगासर वाळोवंक जाय. आमच्या कुडींत जेजूची दैवीक सगत पवित्र आत्म्याची ऊब वाळोवंक जाय. तेतूनुसार आमी मागोवंक जाय. आनी जायत्या जाणांक हांवें सांगलें तुमकां बरेंपण जाता केदाळा म्हळ्यार तुमी सोम्याच्या हाती तुमकांच समर्पण दी जाय. प्रेज द लॉर्ड. प्रेज द लॉर्ड. जायते जण आमच्या लागीं कावन्सिलींग घेता. फाटल्या 6.5 वर्सां हांव कृपाभिषेका मँगलोर डायसिसो वावर करता. जायते जण हांवें कावन्सिलींग केलां. जायत्या जाणांक बरेंपण जालां. जायते जाणांक जावना कोणाक म्हण हांव सांगता. कोण समर्पण कर दिनात तांकां संवसाराच्या खंयच्या मूल्याक यात्रेक पयना गेल्यार तो बरो जायना. कित्याक म्हळ्यार ताच्या बाबाक तो बक्षिना, ताच्या भयणीक तो बक्षिना, ताच्या घोवाक तो बक्षिना, ताच्या काळजांत राग आसा. राग असले जायते जण आसात मस्त दान धर्म करतात पूण तांचे थंय समाधान ना. कित्याक म्हळ्यार ती तांकांच सोम्याक समर्पण दिनात, ती बक्षिना. तसल्यांक देवाच्या राजांत वचूंक कश्ट म्हणटा पवित्र पुस्तक. त्या देखून मोगाच्या भाव आनी भयणीनो आज एक पवित्र तळार आमी आसा. जेजून हांगासर एक अजाप केला आनी आज तसो जेजू तुज्या आनी म्हज्या जिवितांत एक विशेष अजाप करून दी म्हणून आमी मागी. त्या देखून कोणा ते आमकां बोगसाणें दिवंक जायना. कोणा ते राग आसा, मोसोर आसा, जिद्द आसा, आमचें तें उणेंपण जायतें आसा न्ही गे. राग आसा. आमी जायत्या जाणांक जिवेशी मारता. कशें हातान न्ही उतरांनी न्ही गे. जायते जाणां आमच्या सासूमायक जावं पुरो, आमच्या आवयक जावं पुरो, आमच्या पती पत्नी जावं पुरो आमी मस्त वायट उलयता. त्या देखून आज जेजूची कृपा आमी मागया. एक बरो व्यक्ती जावन परिवर्तन जावन या पवित्र जाग्यात वचूंक देवा तूं मागीर कृपा दी, बेसांव दी म्हणून आमी मागया. ह्या वेळार आमी आमकां सुम्याक समर्पण देवा स्तुती सुवेन आमळे कंतात व्हडा विश्वासान बाबार्थान ताळयो भेटून देवाक आराधन कर. कित्याक म्हळ्यार आज देवान हांगासर येवंक तुका आनी म्हाका फोव केला. त्या देखून मोठ्यांनी एक प्रेज एंड वर्शीप आसतलें फकत 7-8 मिनटां. त्या देखून आमी आमकांच विसरना कितले जोर ताळयो पेटोवंक जातात तितले व्हड ताळयो पेटोवन कितले व्हड आमकां सिंग करूं जाता तितले व्हडल्यान आमी गायन गावून सोम्याक आराधन करया. ताळयो पेटोवन
स्तुती सुवेना देवाच्या सुवेना देवा स्तुती सुवेना देवाच्या सुवेना ही जीव इरुवावरु निमराज सेरुवावरु ही जीव इरुवावरु निमराज सेरुवावरु यीशुवे निमराज सेरुवावरु यीशुवे निमराज सेरुवावरु स्तुति सुवेना देवाच्या सुवेना देवा स्तुति सुवेना देवाच्या सुवेना ही जीव इरुवावरु निमराज सेरुवावरु ही जीव इरुवावरु निमराज सेरुवावरु यीशुवे निमराज सेरुवावरु यीशुवे निमराज सेरुवावरु ಶಾಂತಿಯಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನ ಶಾಂತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನ ಶಾಂತಿಯಿಂದ ಸ್ತುತಿಸುವೆನ ಶಾಂತಿಯಿಂದ ಹಾಡುವೆನ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಮಣಿಗೆ ಪಟ್ಟಂತಳೆಯೋ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಸ್ತುತಿ ಸುವೆನ ದೇವಾಯ ಸುವೆನ ದೇವಾ ಸ್ತುತಿ ಸುವೆನ ದೇವಾಯ ಸುವೆನ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಈ ಜೀವ ಇರುವವರೆಗೂ ನಿಮರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ ನಿಮರಾಜ ಸೇರುವವರೆಗೂ ಯೇಸುವೇ निमराज सेरुववरेಗೂ देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझं मोह करता देवा तुझी स्तुती करता देवा तुझं मोह करता सगळे डोळ्याला बोट तेव्हा स्तुती करत बसला जेजूच्या दैविक सकत आम्ही अनुभव करते आम्ही रम्या जेजू सोनिया जरा साथ पावता पर्या सोनिया हालेलुया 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 हात जुबा हालेलुया हालेलुया जेजू हालेलुया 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 परत हालेलुया हालेलुया Surrender Jesus, bless us, holy, fill us, holy. जेजू मोठ्या रूपात म्हणजे स्वादिक जेजू तुका आराधन करच्या स्तुती करच्या रे एका भुरग्या या वेळा तुझ्या दैविक शक्तींवर पण आम्ही मागताव आमचे सगळे दुःख बेजार ऐकन हरी एक आमच्या अडिक्शन आमच्या उणेपण तुझ्या आधी समर्पण मागताव सम्या तुझ्या आशीर्वाद बेसाव्या सुमातेराच्या एकला जर वोट मागताव बाप्पा तुझी का खोल द्या सुमातेर मी मागताव बाप्पा बाप्पा कमी उलो मरिया बाप्पा आमच्या मोगाळ बाप्पा या सुभाते तू गोलमार झारी एकला खकोल वळे म्हणून मी मागतो बाप्पा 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 नॉडी बाबा जीसस fill us बाप्पा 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 जेजू का मैं पव्या जेजू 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 तुझ्याने माझ्या काळजात येऊन दिसतो मी जेजू जेजू आमच्या सगळं राग मसो जीव धागे या वेळा स्वामी बाहेर घालून आम्ही माग्या एक नव व्यक्ती जाऊन परिवर्तन जाणून देव खुद पेन वरून म्हणून आम्ही माग्या जेजू जेजू तुझी दैविक सुवेत या वेळा बहुत म्हणून आम्ही मागताव तुझी तुझ्या अमोली रक्त निस्वाद पवित्र कर म्हणून आम्ही मागताव तुझ्या अमोली रक्त आमचेर वळे म्हणून आम्ही मागताव जेजू तुझ्या अमोली रक्ताचे संरक्षण दी म्हणून आम्ही
मागता जेजू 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 जे सगळे दर्द पण जेजू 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 पवित्रत्म्या नम्या पव्या पवित्रत्म्या पवित्रत्म्या देवडे पवित्रत्म्या पवित्र सस्तिक जीवितावरचं पवित्रत्व तुकाने म्हाका ऊब दिवं दिवना मे माग्या सस्तिक जीवितावरचं पवित्रत्व तुकाने म्हाका सकत दिवं दिवना मे माग्या पवित्रत्म्या हे पवित्रत्म्या देवडे पवित्र हालेलुया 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 तुझ्या सत्तेत भरमणा मी मागता तुझी दैविक सगत या बळारी आस्वाद बळे मी मागता blessed holy filled holy anointed Baba Jesus touch holy डोळ्यात आपण स्तुती करता मी राहत असताना आमचे सगळे काही समय समर्पण देव्या आमचे दूर गिरणार ओढ साठी एक समय समर्पण देव्या जेजू या स्वादे तू आमका मी तुका समर्पण मी मागत असताना तुझी काकोल या बळ बळे म्हणून मागता blessed holy filled holy रोड मी माग्या Hallelujah, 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 hallelujah. hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. आमच्या हात आमच्या काळजाच्या आम्ही दवरया पवित्र वेळार आसा थोडो वेळ देवाक आमी आराधन करून स्तुती करूंक आमी ह्या वेळा आमी आमकां सुम्या समर्पण दिवया आमच्या जिवितांत आज आमी कितें आसा तें हर एक देवान दिल्लें देणे जावन आसा जेजू विने तुज्यानी म्हजें जिवीत ना मोगाच्या बाबांनी बहिणी जेजू विने आमी कितेंच करूंक शकना आमी रितें जावन आसा आमच्या लागीं कितें आसा देवान दिल्लें रीत आमी कितेंच करूंक शकना देवान दिल्लें रीत आमी कितेंच अणभव करूंक शकना हे घडीभर आमी आमकां सुम्या समर्पण आमी मागता आसतना आज जल्मात हांव या घडये म्हणून आसर देवान तुका बरें रचलां देवान हात पांय जणवाय हर एक तुका दिल्या जायतीं जाणां भुरग्यां जो ऑटिझमांत आसा बुद्धीमांद्यते जावन आसा घरांत आवय बापायक वाजें जावन आसा आज तुका देवान सगळें दिलां देवाक अर्गां दिवया देवाक अर्गां दिवचो वेळ जावन आसा पतीन भुरगीं हर एक देवान दिलां ते देखून ह्या पवित्र तळार उंड्या रुपार हजरसच्या सुम्याक आमी अर्गां दिवचो वेळ जावन आसा कोणाक साध्य जाता तर आमी दिंबीर पडोवन सुम्याक आमी आराधन करया उंड्या रुपार हजरसच्या त्या जेजूच्या मुखामळा वयर आमची नदर आमी घाल्या सगळें जिवीत ह्या वेळार आमी उगडास घडया ताणें आमच्या जिवितांत केल्ल्या जायत्या उपकाराक आमी अर्गां दिवया जायत्या अवघडांत हांव पिडे शिडेत हांव ताणें तुका आनी म्हाका राखलेलें आसा जायत्या अस्कत खायत हांव फातकांत हांव ताणें जागयलेलें आसा जायत्या एकसोरपणांत हांव ताणें आमकां सांगात दिल्लो आसा तूं आनी हांव जायते पटी दुखांत आसतना ताणें आमकां बुजयलेलें आसा जायते पटी आमच्या घरांत मरण जाल्ल्या वेळार आमकां तें दूख आसतना सोसूंक ताणें कृपा दिलेली आसा सगळे आमी त्या अजाप जाल्ल्या उंड्या वयर आमची नदर घाल्या मोगाच्या बाबांनी बहिणी आनी गावया गीत तुजें मुखाबळ हांव पळोवंक आशेतां तुज्या हजारपणांत हांव जियोंक आशेतां सोम्या हांव तुज्या येण्याक लालयतां ये सोम्या ये काळजांत म्हज्या तुझे मुखाबळ हांव पळोवंक आशेतां तुज्या हजारपणांत जियोंक आशेतां सोम्या तुज्या येण्याक लालयतां
ये सोम्या हे काळजांच्या. तुझे मुख मोढा पोळेव काशेता, तुझ्या हजर कोणाची काशेता. सोम्या हांव तुझ्या येड्या घालिता, ये सोम्या हे काळजांत म्हज्या. ये सोम्या हे सोम्या आमच्या काळजांत. काळजांत म्हज्या. आराधन तुका सोम्या, आराधन तुका. बिबीर पडून आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सोडवून दारा. सोड पडून तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजां मोना आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. सोम्या आमी आमकां समर्पण मागया आणि देवाक आराधन आमी करया. तुम्ही पळोवन सुद्दां वंडो सोम्या आमकां एक गुणा जावन दाखोवचें हें अजाप जावन आसा. बाबार्थनांतल्या हर एकल्या बाबार्थान तीर करचे खातीर देवान केल्लें अजाप जावन आसा. 2013 ಇಸ್ವೇನ್ igirjen मिसाच्या आल्तारेर फादर थॉमस पाथिकल ह्या जाग मीस पेटयत आसतना ते होस्ट तो मिसाच्या बलिदान उखलत आसतना ताका चडाय जावचो एक अणभव जाता की ते म्हज्या कुडीन जाता म्हणून तो ह्या जाग चिंत आसतना म्हजी कूड कित्याक म्हजे हात कित्याक जडाय जातात म्हजी कूड कित्याक कमता म्हणून तो ह्या जाग चिंतून तो होस्ट तो युवकारिस्त सिकेल तो दौडत आसतना जेजूचे मुखामळ त्या युवकारिस्तान कसरले मोगाच्या बाबांनी बहिणी 12 वर्सां उपरांत आमी त्याच इगर्जेन सांगाता मेळ्ळ्या संवसाराच्या जायत्या मूल्यांनी हो येवकारिस्त तपासणी केलेलो आसा व्हॅटिकनांत बेंगलोर दिल्ली जायत्या जाग्यांनी 12 वर्सां तपासणी जाल्या उपरांत व्हॅटिकनांत ह्याच वर्सा मेयाच्या 31 तारीखेर हें अजाप खरें म्हणून रुजू करतात आनी भारतांत हें पयिल्लें अजाप अधिकृत जावन मानून घेतलें आज वट्टें भाग सोम्यान तुका आनी म्हाका फोव केला मिसाचें बलिदान पेटयत आसतना सोम्या लागीं हांव मागून आसतना सोम्यान एक बिंदूर दाखयलें हांवें तिसरे फावटी ह्या इगर्जेक येवचें जायतीं जाणां फोटो काडटात जायतीं जाणां त्या सक्रामेंताच्या जेजू संगाता रावून सेल्फी काडटात आनीच तुमी आज ह्या जाग्यार वचून सगळीं स्टेटसार आज यंत आसता मोगाच्या बाबांनी बहिणी जेजून सांगलें एक उतर म्हाका म्हज्या काळजांत आज कसलें सांग म्हज्या शेळ्यांक केवल स्टेटसार न्ही केवल फोटोर मात्र आज तुझ्या म्हजे फोटो आसचे न्ही आज त्या युकरिस्तान कोसरलो हांव हांगासर आसलेल्या हर एकल्याच्या काळजांत कोसोवंक आशेता आज त्या युकरिस्तांत कोसरलो हांव जेजू हर एकल्याच्या जिवितांत कोसोवंक आशेता बाबार्थांत वाडोवंक उलोव दी म्हणून जेजून ती उतरां रूप म्हणून मिसाच्या बलिदानाक म्हाका सांगलेली ह्या वेळार म्हाका दूख काडटात मोगाच्या बाबांनी बहिणीनो
जिवितांत जियेत आसतना आमी रियेगले अस्कस जावन आसा. आज आमी कितले हांगासर देवाक आराधन करून बरो व्यक्ती जाय जे म्हणून चिंतल्या रे फाल्यां त्याच घरांत त्याच शेजारांत त्याच कुटुंबामध्ये त्याच वाड्यात त्याच फिरगजेन हांव जियेत आसतना म्हजो भावार्थ तीर उरता गे म्हणलें सवाल जेजू आज तुका आनी म्हाका विचारता. आज तुका आनी म्हाका पंतावण आसा. जेजू म्हणटा म्हजे विने तुका कितेंच करूंक साथ दिना देखून तूं अस्कस जावन आसाय. तूं अस्कस जावन आसलोय. तूं संवसारांत जियेत आसतना जायत्या संगतेन तूं अस्कस जावन आसलोय. पळय म्हाका म्हजेर नदर घाल. तुज्या अस्कतकायेन बोळ दिल्लो जेजू हांव हांगा आसा. व्हडा विश्वासान आमी मागया. तुका आनी म्हाका जायत्या अस्कतकायेन बोळ दिल्लो जेजू आमच्या मदें आसा. आज जायतीं जाणां एकसुरपणान जियेतात चिंतात आज म्हाका कोणी ना. आज म्हाका मोग दिवचें ह्या संवसारांत कोणी ना. आज हांव एकसुरो जाला. तसल्या व्यक्तीक जेजू म्हणटा तुज्या खंयच्याच एकसुरपणान तूं एकसुरो जावन येतलोय. हांव तुजे सांगात आसलो. आज तुका आनी म्हाका एकसुरपणान सांगात दिवचो जेजू आज आमच्या मदें आसा. जायते फावटी मोगाच्या बाबांनी भयणी कश्टांत दुखांत आमी आसल्या जावं बुडो आमच्या जिविताच्या कोडू गडितान जावं बुरो खंयच्याच कश्टा लागून आज आमी फायनान्शियली बर्डनांत आसूं बुरो कश्टान ह्या दुखांत आमी आसल्या जावं बुरो आज आमकां कळीत ना. पूण वचो जेजू तुका आनी म्हाका बुजावण दिवन आसलो. आज बुजोवचो जेजू तुज्या आनी म्हज्या मुखार आसा. त्या जेजूक आमी मागया ये सोम्या ये म्हज्या काळजांत तूं ये आमी ताका स्वागत करया. म्हज्या अस्कतकायेन बळगून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिता. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. म्हज्या अस्कतकायेन बळगून तूं जाता. म्हज्या एकसुरपणान सांगा तूं दिता. म्हज्या कश्टा दुखान म्हाका बुजयता. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. ये सोम्या ये तूं म्हाका जाय. आराधन तुका सोम्या आराधन तुका. दिव्येर पडोन आमी प्रणाम करता. नमन तुका आमच्या सरपोरदारा. सरपोरून तुका आमी नमस्कार करता. काळजां मनां आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. काळजां मनां आमची तुका भेटयता. सर्व आमचे सोम्या समर्पिता. Alleluia, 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 Alleluia. Gesù, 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 Gesù,
जेजू जेजू अर्गा जेजू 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 जेका अर्गा जेजू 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 तुका अर्गा जेजू सगळे सांगा आम्ही म्हणया जेजू जेजू जेका अर्गा जेजू आणि आमच्या जीवितात गेल्या सर्व उपकारांक जेजू तुका आम्ही अर्गा देत हांव अर्गा जेजू तुझे करी बोलून दिल्या कधी सगळ्या तुका आम्ही अर्गा देत हांव तुका जेजू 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 तुका अर्गा जेजू सगळे आम्ही बसया आमच्या हुस्क्यार आमचे हात उत्साहान आम्ही दवरया आणि दोळ्या दांबया पवित्र वळ विशेष वेळ जावन आसा जेजून तुझ्या आणि म्हज्या काळजांत येवचो वेळ हो जावन आसा जेजूक आमच्या काळजांत आमी आपोवया सगळीं दोळ्या दांबोवन एक पिंतूर ह्या वेळा दोळ्या मुखार आमी हाडया कुर्सार उमकळ्ळो जेजू सगळ्या रक्तान बुडलो जेजू कुर्सार उमकळोन रगत वळोन उदक वळोन असा एकसलो जेजू आज तुझ्या आणि म्हज्या दोळ्या मुखार आसा कोणूच दिशेन पळोवचें नाका थोडो वेळ या जेजूक आमी नियाळ करता आसतना जेजूच्या पैनांत आमी सांगात देवया जेजूच्या पाशावांत आमी सांगात देवया तुझ्या आनी म्हज्या खातीर कुर्सार उमकळ्ळो जेजू परत तुझ्या आनी म्हज्या पदका खातीर कश्टोन आसा गे म्हणलें ह्या वेळार नियाळ करया कुर्सार उमकळ्ळो जेजू तुझ्या आनी म्हज्या मुखार आसता आसतना जेजूच्या पांयां तळा मोरी आसा मोरी मगदलीन आसा मरियत अरिमतियाचो जुजे आसा आनी थोडो लोक आसा ताचे सांगाता जेजू कुर्सार मारले शिपाय आसात जेजू केळकुळा करचे व्यक्ती आसात जायते अणभवार्थी आसात कितें जाता म्हूण पळोवंक वाटेरेचे जायते लोक आसात उगडास आमी कड्या पवित्र पुस्तकांत आमी आयकत हांव पेद्रू जेजूक नाकारता जेजूच्या पाशावांच्या थोड्या घडये पयले ताच्या पाशावा विशयान पेद्रू लागीं तो उल्लेख करता आसतना पेद्रू म्हणटा सोम्या तुज्या खातीर हांव म्हजो जीव दिवंक तरी तयार आसा तुज्या खातीर म्हजो जीव दिवंक हांव तयार आसा मोगाच्या बाबा आनी भयणी थोड्याच वेळा उपरांत जेजू मरणाच्या तणीक वेता आसतना पेद्रू नापायस जाता जेजू 3 पटी पेद्रू जेजूक 3 पटी नेगार करता आशेकपी पदकी बावार्थांत उणो आसलो पेद्रू जेजू मोग दिता जेजू आपयता आनी म्हणटा हांव तुका मनशाचो पागी करतलो जेजूच्या परगट सुवार्ते वेळार जेजूक लागशिल्ल्यान वळखलो पेद्रू जेजू रुपांतर जाता आसतना केसावांनी म्हळ्यात आनी साबार जाणांक मरणांतावन तो उठयता आसतना आनी विशेष जाग्यांनी जेजू ह्या आशिसाक आपूण व्हरतलो सगळे जेजूचे अजाप कार्य पळयल्लो पेद्रू जेजूक नेकारता मोगाच्या बाबांनी भयणी आज हांव आनी तूं पेद्रू जावन आसा हांव गे म्हणल्यार सवाल तुका आनी म्हाका ह्या वेळार आसा भावार्थाच्या वेळार आमच्या कुटुंबांत आमी जियेत आसतना पती पत्नी थंय भुरग्यां थंय म्हज्या बाबा भयणी थंय म्हज्या आवय बापाय थंय म्हज्या मांवा थंय म्हज्या सासू माय थंय म्हज्या वाड्यान म्हज्या शेजारा म्हज्या आत्मीक वडील आमच्या ह्या जागां थंय तूं आनी हांव बेविश्वासी जाल्या हांव गे अविधेय जाल्या हांव गे जेजून पेद्रू मुखांतर बांदले त्या पवित्र सभेक हांवें आनी तुवें विरोध केला गे विरोध उलयला हांव गे सवाल जेजू तुका आनी म्हाका विचारता तुज्या आनी म्हज्या पदकाक लागून जेजूच्या कुडीर आसचे हर एक गाय ह्या वेळार आमी सोम्याक समर्पण दिवया
आज जेजू तुझ्या आणि म्हज्या खातीर ते रगत वळोवन आसा मोगाच्या बाबा आनी भयणी. आज कुर्सार उमखलो जेजूचें एक थेंबो रगत तुज्या माथ्यार पडोवन दी, तुज्या आनी म्हज्या माथ्यार पडोवन दी. भोव अमोलीक रगत तें, परिशुद्ध रगत तें, तुका आनी म्हाका सुडका दिवचें रगत तें, सर बंदड्यांतलें सर पिडेशिड्यांतलें सुडका दिवचें तें अमोलीक रगत तुज्या आनी म्हज्या तकलेर पडचें. ह्या वेळार पिंतूर आमी दोळ्या मुखार हाडया आनी आमच्या जिवे सोम्याक समर्पण आमी मागया. आमी हर एकली ह्या संवसारांत जियेत आसतना अस्कस जावन आसा. आमच्या कुटुंबांत आमी दाखयल्या विधेयपण, राग, मोसूर, जिद्द, हागे, आमची वायट साल हर एक सोम्याक समर्पण दिवया. आमी मागया सोम्या लागीं आमी फातकी म्हणलें वळखून घेवया. सांत पेद्रू पवित्र पुस्तकांत म्हणटा, हांव फातकी सोम्या म्हजे तावन पयसूस. सांत पावल म्हणटा, म्हजे तितलो व्हडलो फातकी कोणूच ना. व्यभिचारादरची स्त्री म्हणटा, रडोन म्हणटा, हांव फातकी म्हणून रडोन ती वळखता. जाकेव जेजूक पळोवंक आशेता आनी ते रुमडीच्या रुखार तावन जेजूक पळयत आसतना जेजू तो जाकेवाक म्हणटा, जाकेवा सगला देव, विक्की सगला देव म्हाका आज तुमगेर येवन रावासे. जेजूच्या येण्या वेळार सगळो जाकेव ताचें जिवीत परिवर्तन जाता. ह्या वेळार त्या सोम्याक आमी आमकां सोम्याक समर्पण दिवया. मोगाच्या बाबा आनी भयणी, सोम्याच्या हाती आमी या. आमची सगळी पातकां, आमची अस्कतकाय सोम्याक समर्पण आमी मागया. देवाता आता पाटी येता पाकाच्या वाटाने सोफिया पाटी येता देवाता सरतो विसरलो आता पाटी येता सगळे दोळे कापून रडून आमी मागया. पातकाच्या वाटाने सरगवलो सोम्या पाटी येता साडून बेसोना तुझे आसा तुझे भोगाचे सोफिया पाटी येता घरा येता उठून साडून वेसोना उठते आसा तुझे मोगाचे हात सोम्या पाटी येता हुंडायले आता पाटी येता दोड्यानी मोजा बरोन दुखा सोफिया पाटी येता हुंडायली हावे बोला देखोसा आता पाटी येता डोळ्यानी मोजा बरोन दुखा सोम्या घरा पाटी येता हालेलुया. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.
समाजे काकुट वळचे गद्र मी माग्या Hallelujah. Hallelujah. बक्षने गद्र मी माग्या हालेलुया हालेलुया Hallelujah. खंयच्या व्यक्ती थंय म्हाका राग आसा त्या व्यक्तीक ह्या उंड्या रुपारसच्या सुम्याक समर्पण दिवया जावं पुरो म्हजी पती भुरगीं म्हजो भाव आनी बहीण म्हजी ससरा म्हजे आत्मीक वडील कोणा ते आमकां राग आसा ह्या वेळा सुम्याक समर्पण दिवया तांकां बगसूंक देव आमकां कृपा दिवन दिवना आमी मागया बोगूस म्हाका सुम्या Sumya Jesu. बोगूस म्हाका जेजू सगळे सांगत आमी गव्या बोगूस म्हाका Sumya Jesu. बोगूस म्हाका जेजू आपट म्हाका सुम्या जेजू Sumya Jesu. आपट म्हाका सुम्या आपट म्हाका जेजू आपट म्हाका Sumya Jesu. आपट म्हाका जेजू गुण कर म्हाका सुम्या जेजू Sumya Jesu. आमच्या पिढीच्या जाग्यार आमचो उजवो हात आमी दवर सुम्याचेर बडा विश्वासान आमी मागया उजवो हात आमच्या पिढीच्या जाग्यार सुम्या जेजू गुण कर सुम्या गुण कर म्हाका जेजू परत सुम्या गुण करूंक आमी मागया गुण कर म्हाका बडा विश्वासान सुम्या जेजू सुम्या गुण कर म्हाका जेजू जेजू गुण कर म्हाका Sumya Jesu. गुण कर म्हाका जेजू निवार म्हाका सुम्या जेजू निवार म्हाका सुम्या जेजू निवार म्हाका जेजू Nivar Maka. Sumya Jesu. Nivar Maka. जेजू अखेरीच्या वेळार आमी असा सगळे उबे रावया Nivar म्हाका Sumya Jesu. Nivar Maka. जेजू हात आमचे उबार निवार म्हाका Sumya Jesu. Nivar Maka. जेजू हालेलुया हालेलुया सगळे सांगत वडल्यान हालेलुया आमची भोग सरकारा जापावंक जाय हालेलु हालेलुया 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 हालेलु हालेलुया हालेलुया Hallelujah. Hallelujah. आमच्या हात आमच्या काळजाचे दबोन जेजू गमे पप्या जेजू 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 वडल्या ताळ्या जेजू जेजू जेजूचे नाव वडल्या थाळ्या जेजू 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 रोमागारा बरेले पत्र दाते थर वाक्य म्हणता जेजू जेजू जेजू
जेजू सर्वेस्पराचे नाव उलो मारता हर एकलो तारण जोडतलो या वेळा आमचे सगळे पिडा हसकत काय दुख एकसरपण आमचे इनर वूंड सम्याक समर्पण आम्ही जेजूचे नाव आपले ते रबिया जेजू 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 शगडी नॉट गो जेजूस क्रिस्ट जेजू जेजू ये समय आमच्या कळसा जेजू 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 समय आमच्या कुटुंबा जिविता जेजू जेजू आमच्या एकसरपणान सबार जना जेजूचो अनुभव जाते असा जेजू रोडन आमी मागया या जिवितात या घडी मस आमी केल्ल्या हर एका पातकां खातीर देव मोक्षाने देव दिवण आमी मागया एक बरो व्यक्ती जावन या घरात रुपांतर जावन वचून देवाची कृपा आमी मागून घेवया जेजू जेजू गेलस जेजू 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 हालेलुया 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 सम्या हालेलु हालेलुया सर्वती सम्या हालेलुया हालेलुया हालेलु हाले सगळे हात जोडून आमी रवया हात जोडून आमी रवया हालेलुया कृपाभिषेक पंगड सर या सगळं सांगता जेजूच्या दैविक शक्ती खातीर आमी मागता या वेळा जेजूचे दैविक शक्ती आमच्या कुडीर अनुभव करूंक आमी प्रयत्न करया बडो विश्वासान आमी मागया हालेलुया हालेलुया जेजू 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 या स्वाते तुका स्तुती करच्या एका भुरग्यांक जेजू तुझ्या पुतान जेजू जेजूचे पवित्र अमोली रगत या स्वातेर बळीपणा मागता ब्लेस अस होली फिल अस होली सम्या जेजू जण एकल्या तुझ्या हाती समर्पण दिता उड्या रुपार जर असल्या सम्या तुझ्या हाती जण एकल्या समर्पण दित असताना आमची हर एक ऍडिक्शन आमची पिडा सम्या हर एक तुझ्या हाती समर्पण दिता आमचो राग मसूर चित हगे हर एक सम्या तुझ्या हाती समर्पण आमी मागता सम्या आमचे जीवित रूपांतर कर आमचे ते तुझे काकुल बळीपणा आमी मागता ब्लेस अस होली फिल अस होली स्तुती करता आमी रबिया हालेलुया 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 तुमच्या तोंडार हालेलुया म्हणून स्तुती करते आमी रबिया जेजू तुझे दैविक सगत या वेळार आमचेर बळे सर पिडे सांग तुझ्या ती समर्पण दिता सर असकत काय नसल्या तुझ्या ती समर्पण दिता सबार जना मागोंक सांगला हर एकल्याक समर्पण आमी दिता सबार जना आस्पत्रेत आसा सबार जना शिडी विविध जाग्यांनी वळवळून आसा हर एकल्या तुझ्या ती समर्पण दिता ब्लेस अस फिल अस होली डिलिव्हरन्स होली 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 हर एक बाईट सगळं सैतानाचे बळ या वेळार सुडका घेऊन दी म्हणून आमी मागता सबार जण ऍडिक्शन बंधन आसा सम्या जेजू ख्रिस्त नावे हर एक बंधन या वेळा मोडून दी म्हणून आमी मागता जेजू जामोले रगत हर एकल्याच्या तकलेता फायदा म्हणस शनाय म्हणून मागता सम्या ब्लेस अस होली फिल अस होली पवित्र आत्मा जय न्या खातीर आमी मागया पवित्र आत्म्या या वेळा देवणे अभिषेक दी हर एकल्या दैविक सगत तुझी ऊब या स्वातेर वळे म्हणून आमी मागता फिल अस होली अनॉइंट बाबा जीसस टच स्तुती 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 आमच्या कुटुंबात असल्या हर एका बाबानी बहिणीक या वेळा उड्या रुपार जरशा सम्याच्या ती समर्पण आमी मागया समार जणांच्या कुटुंबाची विधा नास समाधान असा हर एक नास समाधान या वेळा बाहेर सुधी आमी मागया जेजू मुझ्या पती दई मुझ्या पतीने दई मुझ्या भुरग्या दई मुझ्या कुटुंबाची विधा या वेळा देवणे बेसावगल म्हणून आमी मागया ठाकूर वाढवते म्हणून आमी मागया हालेलुया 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 आणि के बडा ताळ्यान स्तुती करता आमी रबिया हालेलुया सैतानाक स्तुती करून नाही नमकाच्या बाबानी बहिणी आमच्या देह असल्या हर एक गुन्हे पण बाहेर सगळं आमी मागया हालेलुया नाडी बाबा जीसस फेल होली टच
सगळ्या मी एवढा विश्वासाने वेळा रव्या डोळे दंबडा मी रव्या आमचो उजवो हात आमच्या पिढा असल्या जाग्यार मेदू बऱ्या व्हडा विश्वासाने वेळार मी रव्या बाबार्थान मी रव्या पवित्र पुस्तकात जेजू म्हणता तुझ्या बाबार्थान तू बरी चली आज सबार जना दुखांत आसात पिडेस्त जावन आसात अस्खतकायेंत आसात एकसुरपणांत आसात सबार जना एडिक्शन आसा ह्या वेळा दोळे दाबून आमचो हात आमच्या पिडा असल्या जाग्यार आमी दवरया कोणाक बरी भलायकी दिल्या आमचो हात आमच्या काळजाचेर रत्त उबन दोळे दाबून आमी रावया जेजूक आमच्या लागीं आमी आपवया नाझरेतांत समारियांत जेरुसलेमांत सबार जना पिडेस्तांक बरो केलो जेजू सबार जना कोडकारां नितळ केलो जेजू सबार जना मेल्ल्यांक जिवंत केलो जेजू सबार जण एकसुरपणान दुखांत आशिल्ल्यांक बुजवण सांगा दिलो जेजू सबार जना बुकेल्ल्यांक बूक थांबयलो जेजू सबार जना गतमेक खाण दिलो जेजू ह्या वेळार तुज्या लागीं सोलण्योचे पिंतूर दोळ्या मुखार आमी हाडया जेजूक आमी आपवया मोगान जेजू म्हज्या लागीं तूं ये मोगाच्या बाबांनी भयणी दोग कुरडे जेजूक आपयतात दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर कित्याक ते कुरडे जावन आसले आज आमच्या जिवितांत आमी कुरडे जावन आसा न्ही दोळ्यांनी आत्मीक रितीन हांव आनी तूं कुरडे जावन आसा सबारपडी जेजूक आमी दुखयलेले आसा आमच्या वडिलांक आमी दुखयलेले आसा पबी सभेत विरोध उलयलेले आमी आसा ह्या वेळा सुम्याक आमी आमकां समर्पण दिवया आनी हळवार जेजूचें नांव आमी आपवया जेजू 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 व्हडा विश्वासान जेजूचें नांव आपोवच्या हर एकल्या ह्या वेळार जेजू तुका बरी भलायकी दिता ह्या वेळार तुका संतोष दिता ह्या वेळार तुका समाधान दिता ह्या वेळार तुज्या बाबा खातीर तुज्या भयणी खातीर आवय बापाय खातीर तुज्या भुरग्यां खातीर तूं मागून आसाय जेजू थंय सर्वस्व दे आज सबार जना भुरगीं बुंदी बांदीत आसात सबार जना भुरग्यां ड्रग्स आनी पोर्नोग्राफी व्यभिचारांत आसात जायतीं जना भुरग्यांक आज सनवायना मगोच्या बाबांनी भयणी आज जायतीं जना वडिलां म्हणटात ब्रदर भुरग्यां खातीर मागा आज जायतीं जना भुरग्यां खातीर मागोंक हांगासर आयल्या समर्पण दिवया आमच्या भुरग्यां खातीर आमच्या फिरगतीच्या युवा जनां खातीर आमच्या फिरगतींत अशा हर एका लोकां खातीर आमच्या वाड्यांत असल्या हर एका लोकां खातीर आमच्या फिरगतीच्या बिगार बापा खातीर जेजू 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 निरंतर जाऊन जेजूक आमी आपयता आमी रव्या जेजू जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर जेजू दाविदाच्या पुता म्हजी काकूत कर आज हांव पिडेंत आसा आज हांव वचकतकायेंत आसा आज हांव दुखांत आसा सोम्या तूं म्हाका आज बळ व्हडा थळ्यान आमी जेजूचें नांव उलो म्हणटा आमी रव्या जेजू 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 सबार जणांच्या दोळ्यांत दुखां आसात सबार जाणां जेजू आपडते आसा जेजू दाविदाच्या पुता आज म्हाका तूं आपड आज म्हजें मागणें तूं आयक आज म्हाका तुजी खाकूळ दुवाळय आज म्हज्या जिवितांत संतोष दी म्हज्या जिवितांत असले दूख पयस कर म्हण आमी मागया जेजू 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 स्तुती करता आमी रव्या हालेलुया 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 Hallelujah. And Lord, Papa Jesus, fill us, fill us, fill us, holy, fill us, fill us, fill us, fill us, fill us, holy, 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 hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Jesus, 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 Jesus. मौन आमी रव्या जेजू ह्या वेळा लाजराक बरें करचें घडी दोळ्या मुखार आमी हाडया दोळ्या धांपून लाजर मरून 4 दीस जाले तरी जेजू थंयसर येता आसतना मार्था जेजूक मेळोन मुखार येता आनी बेजाराय विचारता जेजू तूं हांगा आसलोय जाल्यार
म्हजो भाव मरता नातलो जेजू तूं हांगा सर आसलोय जाल्यार म्हजो भाव मरचो नातलो जेजू म्हणटा तुजो भाव जिवंत उरतलो आनी जेजू म्हणटा हांवूच पुणार जिवंतपण आनी जिवीत जो कोण म्हाका सत म्हणटा तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा तो सस्नाक मर आसचो ना जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सत म्हणटा तो सस्नाक मर आसचो ना मोगाच्या बाबा आनी भयणी हांव आनी तूं आज जिवंत आसा आज हांव आनी तूं जेजू म्हणटा जिवंत आसतना ताची खरी वळख आमी सोडूंक जाय ताचो मोग आमी अणभव करूंक जाय खंडीत जावन आमी मरचे ना जेजून आज आमकां सस्नीक जिवीत बसयला त्या सस्नीक जिविताक वरचो जेजू आज आमच्या मदें आसा आमच्या हात आमच्या काळजाचे धुवन आमी मागया देवा ह्या वेळार ही आराधना करूं स्तुती करूं अवकाश तुवें दिल्ल्या खातीर तुका आभार दिता थँक्यू जिजस सगळे आमी म्हणया अर्गां जेजू अर्गां जेजू अर्गां जेजू ह्या संवसारांत आमी जियेत आसतना आमच्या कुटुंबांत जायते जाण आमी दुखयलेले आसा राग दवरलो आसा पती थंय पत्नी थंय आमच्या भुरग्यां थंय आमच्या बाबा भयणी थंय आमच्या कुटुंबादारां थंय सबार जाणां बगसूं असाध्य ह्या वेळार आसा तसले घडीत सोम्याक समर्पण जेजू एक बॉक्साने दिवं तूं म्हाका कृपा दी म्हणून आमी मागया सोम्या तूं म्हाका कृपा दी सांगात आमी म्हणया सोम्या तूं म्हाका कृपा दी सोम्या तूं म्हाका कृपा दी सोम्या तूं म्हाका कृपा दी बरी जिणेची देव तुका आनी म्हाका कृपा दिवं दी बोळ दिवं दी म्हणून आमी मागया आनी ही आराधना करूं देवान सांगात दिल्या मोग दिल्या खातीर थँक्यू जिजस म्हणलें गीत आमी गावया मुंड्या रुपार आसा जेजू पळो Thank you, Jesus. मोठा ताळ्या Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. आणि गोड्या ताळ्या Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. अर्गा जेजू अर्गा जेजू अर्गा जेजू अर्गा जेजू अर्गा जेजू परत अर्गा जेजू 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 स्तुती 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 जेजू वंदन जेजू वंदन जेजू वंदन जेजू वंदन जेजू वंदन जेजू हालेलुया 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 थँक यू फादर थँक यू फादर बापा कमी आराधना करूया थँक यू फादर थँक यू फादर थँक यू फादर थँक यू जीसस थँक यू जीसस थँक यू जीसस थँक यू जीसस
Spirit. Thank you, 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 Trinity. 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 Hallelujah. hallelujah, Hallelujah. hallelujah, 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 Hallelujah. hallelujah, hallelujah, दिमिगल्या प्रार्थुया ये देवा विचित्र सक्रामेंता काल तुझ्या कष्टांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुझे सोडणचो फळ सतत आमचे ते आमी बगी सारको तुझ्या कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्त्रांक मान करूंक आमकां दयेन फाव कर या येवकरिस्तांत तुझें रुपणें कसयलोलो तूं आमच्या काळजांनी तुझें रुपणें कसय आनी तुझे बरी मोगाचें आनी सोंसणिकायेचें समाधानाचें जिवीत जिव आमकां आदार दी हांगासर जमलेल्या मसुमेस्तांक तुझ्या आशिर्वादान भर तुजो जी येता आनी रास करता ससनाच्या ससना सर्वेस्पर तुमचे सोवें आसो आणि सरपदवेधार देव बाप आणि पूत आणि पवित्रत्म तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं देव बरें करूं म्हणची दोन उतरां उलोवंक हांव कशी वाटता पयले सुवातेर तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा भोव अपुरबायण तुमी आमचे सांगता सुदारसून तुमी आयल्यात आनी हर एक कितें सोडून वॉलंटियर्स म्हणाले हर एकल्याने बऱ्या रितीन आमकां कॉपरेट केलां म्हण त्या देखून पयले सुवातेर तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा क्लॅप दिवे तुमकां हांव देव बरें करूं म्हणटा हांगासर आमचे सांगता जायते याजक आसा 7 जण याजक आसा तुमकां वळख आसा सगळे याजकांची आमचो मडक बुणफळचो वेगारबार फादर विक्टर डिसोज आसा तांणी हांगासर येवन मिसाचें बलिदान भेटयलां फादर तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच लॉरेटो फिर्गसो वेगार आसा फादर फ्रांसीस बाब फ्रांसीस आनी तुमच्या याजक बापाणी लॉरेटो तावणी सभार तांच्या फिरगजेच्या आपूण हाडला त्या देखून फादर तुमकांय आमच्या सर्वांच्या तर्फेन देव बरें करूं म्हणटा बरो शर्मावूय तांणी मोठो जावन बरो नियाळ दिला त्या देखून हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच फादर मुल्लर्स तावणो तुंबे तसो डायरेक्टर फादर बाब सिल्वेस्टर आमच्या सांगाता आयला आनी तांच्या सांगाता थंयसर असो आनी एक याजक आसा फादर विनोद लोबो ते हांगासर आयल्या फादर तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा निर्काण फिरगजी तावण सबार जाणां तुमी हांगासर आयल्यात आनी निर्काण फिरगजीचो विगार फादर अनिल आमच्या सांगाता आसा आदले पटी तो आमच्या सांगाता आयिल्लो आनी ह्या पटी फिरगजीच्या लोकांक आपूण हाडून आयला सगळी जबाबदारी फिरगजी तांणी पळयलेली आसा फादर तुमकांय हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा आमचो फादर वलेरियन फ्रँक आसा म्हजो आप जाता आमच्या हर एका आमच्या मिनिस्ट्रींत ताचो सहकार मोठो आसा कित्याक म्हळ्यार पयल्यांदा आमी काही रिती दिता आमच्या सांगाता तो येता आनी ताची भलायकी तितली बरी ना अवघड तो सांपडलेलो आनी भलायकी बरी ना जाल्यार तें तो कार करण आमच्या सांगात हांगासर आयला फादर तुमकांय सर्वांच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा तशेंच हांगासर तुमी पळयतात क्वायर मंडळी म्हळ्यार आमचे कृपाभिशेक पंगड पुरा यूथ आसची एक अंकल मात इल्लो एज म्हणून येता मागीर अबाव 50 मागीर पुरो सिनियर म्हणून येता मागीर तो 30 वर्सां डिवायन मर्सी दुबय थंयसर वावर दिल्ले एका रितीर सेंटरान तांणी
विनोने मागण्यान पंगडान तो आसलो आनी भोव अपुरबायन फाटल्या 6.5 वर्सांनी जायते कडेन आराधना आमी करता. आज आमकां तें आराधना तितल्या बऱ्या रितीन हाडूंक जावना कित्याक म्हळ्यार वेळाचो अभाव आसलो. आमकां हांगा येतनांत पयलेंत थंय फाटल्यान सांगलां इतल्या वरां मुग्धाचें इतल्या वरां हेजें आमच्या तकलेन तेंच आसा केदां मुग्धोवचें कशें मुग्धोवचें म्हणून त्या देखून हारी बरी जाली. त्या देखून आनी एक फावटी वेळ मेळ्ळ्यार आमी बऱ्या रितीन आनीक बऱ्या रितीन तुमकां आराधना करूंक आनी अवकाश आमी दितले. त्या देखून मस्तू तेमतावन ते प्रॅक्टीस करतात. खाली आज आमकां दिसलें एक 4 कंतरां मात पूण मस्तू कंतरां ते हर एक दिसा राती म्हणलें बरी सेंटरांत प्रेयर करणं आनी मागण्यांत आसतात. त्या देखून आमकां सेशन्स करचे एक दीस मात हांगा बघता पूण फास्टींग प्रेयर आनी मस्तू त्याग जाय तांचे सगळें जिवितांत तांचे कुटुंबा जिवीत सोडून मस्तू वेळ ते दितात. यूथ आजकाल यूथ म्हणजे आमकां कश्टांचे जावन आसा. त्या देखून सर्व हांगासर आसलेल्या हर एका ग्रुपांत आसलेल्यांक आमी एक ताळ्याचो आवाज आमी दिवया. आमकां कळीत आसा सबार युवा जाणांच कशें जियेतात हें आमकां आदर्श जावन आसा. ह्या पथकांच्या कालार हर एक मोबायल एडिक्शन हर एक सोडून बरे जिणी जिवंक ते प्रयत्न करता. तशें सबार वॉलंटियर्स आज आमकां हांगासर आयल्यात. 8 जण वॉलंटियर्स आयल्यात. स्वाखुशेन ते हांगासर आयल्यात. तांकां सर्वांक हांव एकाच ताळ्यान देव बरें करूं म्हणटा. विशेशान हांव देव बरें करूं म्हणटा. सुनील लोबो खंयसर आसा? सुनील लोबो सगळे बसाचे मांडवळ खंय आसा सुनील? आनी थंयसर आसा सगळीं बसाचे मांडवळ 1-2 बसां न्हय 6 बसां थंयसर परतून बदलून इशिन हेजे आनी मस्त टेन्शन आसा तें म्हाका कश्टांचें. त्या देखून आदले पटी ताणें केल्लें आनी तो आमकां ताणें बरें सहकार दिलें. ह्या पटी येदोळ म्हजो बरें ताणें सुदारशिला. सुनील म्हजो धाट्टू जाता तो ताका हांव देव बरें करूं म्हणटा. हांगासर आसच्या फादर थॉमस आनी एसिस्टंट प्रिस्ट तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. खंय आसा ती ओके गेल्यात कित्याक म्हळ्यार आनी एक मीस आसा तांकां 3:30 वरार. त्या देखून सर्वांच्या तर्फेन बाब फ्रांसीस 2 शब्द उलयचे म्हणून हांव विनंती करता. प्रेज द लॉर्ड. मुगोशनो आमी बरवशाचे यात्रिका आनी पापसाहेब सांगता ह्या बरवशाच्या वाटेर आमी जायत्यांक भेटता. ते ही भेट न्ही जावन आमच्या जिवितांत बरवसो वाडयता. आनी प्रत्येक तरान ह्या पोण थळाक आमी आयल्या. रियली इट्स अ हावज ऑफ गॉड देवाचें घर जाकोबान म्हणली उतरां न्ही जावन देवाचें घर कित्याक हांगासर सोम्याचो अणभव आमकां हर एकल्याक जाला. आनी ह्या बरवशाच्या भेटार आमी एकामेका वाराड्यांतली मेळ्ळ्या संगाता मेळ्ळ्या बसार संगाता पयन केलें आमी संगाता आमी मागलें संगाता आमी मिसाचें बलिदान भेटयलें. हें जावन आसा बरवशाच्या वाटेर आमी कशीं यात्रिका म्हणल्यार आमी समजता. आनी ह्या दिशेन आमकां सुमेशांक आदार जालो जावन आसा आमचो प्रशांत. आमी सकडी जावन आसा. आमी एक्चुअली लॉरेटोतून सांगतले आमी 20 जण येवचे म्हण आसले. ताच्या मागीर फाल्यां येवचें म्हणालें आनी कशें तें ह्या दिसा पडलें. मागीर प्रशांताची तक्षणच मॅसेज आयली आनी आमी अनावन्स केलें आनी दीस वेता जणां वाडलीं. आज आमी कितलीं 70 जणां हांगासर आयल्या. 70 + 24 सो टोटल आमी एक 94 जणां आमी हांगासर आयल्या. सर एका फिरगजेन आमकां कशें एक संगात हाडूंक आमच्या प्रशांतान एक आमकां एक आदार दिलो. देखून बरवशाच्या वाटेर कोण म्हण एकलो यात्रीक भेटता. सेमावसाच्या वाटेर 2 जाणां शिसांक कशें जेजू भेटलो बरवसो दिलो आनी अशें तांकां संगात हाडलें धैर्यान भरलें. तशें आमचो प्रशांत बरवशाच्या वाटेर तो आमकां आदार दिता आनी अपुरबायेचें मागणें ताणें चलोवन गेलो. जोरान एक ताळयो दिव्यान ताका. उल्याच कडंग ताणें देव बरें कर म्हणलें. वन्स अगेन आय वूड लायक टू थँक द प्रीस्ट ओवर हियर for having given such a beautiful opportunity to pray, to come here, pray and profess our faith. And really it is a house of God. I know that the parish priest is busy. He could not take at least a 5 minutes nap, rest, because so many people, so many devotees, in spite of all that, he treats us, everyone. We felt at home because especially priest, we felt at home. आमकां जेवण एक्स्ट्रा दिलें आमकां बरें घरा भितर हाडून बरें जेवण दिलें पाद्राब आमकां. सिस्टरांक म्हळ्यार मुस्सान सिस्टर आहलीं देखून जागो पावना देखून कस जालें नाल्यार आमकां पाद्राबांक आपयलें बरें जेवण दिलें मात्रेनी बरें उलयलो. देखून पूण थळाक आनी प्रयत्न आसतना असलें हॉस्पिटालिटी मेळूंक बारीक कस कित्याक म्हळ्यार तितलें हें भक्ती येतात जाल्यार बारी बरें आमकां सुदारचलां. थँक्यू फादर्स. मे गॉड ब्लेस यू. परत मुगोचनो हांगासर जमलेल्या सर्व याजकाच्या नांवान आमच्या पंगडाक कृपाभिषेका पंगडाक सोमेशांच्या नांवान हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी देवाचे आशिर्वाद मागता. थँक्यू. गॉड ब्लेस. हांगासर आमच्या सांगातात थाकोडे तावणू हांगासर आयल्या. त्या देखून तांणी हांगासर येवचें प्लॅन पयलें ते केल्लें आमच्या सांगातांनी तांणी ऑलरेडी बूक करून खंयसर थाकोडेचे एक कडेन उबे राव उरले बस खंयचे मेळ तो बेतनी सिस्टर सो मेळ बेतनी मो
ओके सिस्टरांक हें आसा सिस्टर आल्या थंयसर आसा तांकां एक क्लॅप दिया आमी तांकां सर रावल्यान आराधना तशेंच आमचे सिस्टरां नेरकांड जावन आयले साबार सिस्टर आयल्यात लॉरेट जावन आसा नेरकांड जावन आसा सर सिस्टरांकी दर म्हयन्याकी आमी देव बरें करूं म्हणटा